नमस्कार. सध्या आम्ही आसा पणजे शाराच्या सांतेनेज भागात आणि तुमकां खबरूच आसतलें फाटल्या 4 दिसांक हो सांतेनेजचो वाठार स्मार्ट सिटीच्या गळगळीत कामांक लागून बरोच चर्चेन आसा. तर तुमच्या मुखार हो दिसता तो सांतेनेजचो रस्तो. हें पळयात, हांगा लागीं लागीं आनी ऐस पयस खंयच आमकां झेब्रा क्रॉसिंगचे पट्टे रंगयल्ले दिसना. तुम्ही पळोवपाक शकता. पूण रस्त्याच्या कडेक बोर्ड लायिल्ले आसा आनी ज्या जाग्यार हे पट्टे रंगयल्ले आसा त्या जाग्या पासून फुडें वचून हे पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंगचे बोर्ड लायिल्ले आमकां दिश्टी पडटा. तर आमी अशें म्हणू शकता की हांगासर ही उलटी गंगा व्हांवता की काय, आनी जे लोक चलत वयता तेंचे पांय ह्या लादयांनी परत एकदां वचोंक शकता किंवा कोणाच्या गाडयेचो फुडलो टायर परत एकदां हांगासर आडकोंक शकता. खुबशे पेडेस्ट्रियनाचे सायनबोर्ड तर पार्किंगच्या जाग्यार लायिल्ले आसा. खरें तर हे बोर्ड ड्रायव्हराच्या नजरेक पडटा तशे सामके मुखार लावपाचे गरज आसा. हें सगळें अलर्ट सिटीजनाच्या वतीन मिडियाद्वारे समोर हाडल्या शिवाय ऑथॉरिटींच्या लक्षांत तर येवचेंच ना. हें पळयात, हे बोर्ड म्हणजे आमी म्हणूंक शकता की टीव्ही घेवपाक तांक ना आनी एंटिना लावन सोडल्या. देव बरें करूं.